नमस्कार येवकार गोवा टुनाइट दीप्ती नागवेकार सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। विरोधक एकठांय यो आमीच जिखता बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडेचो दावो। दरेक बुथावेल्यान मोदीचो संदेश 6 मार्चाक मोदीचो बायलांकडे व्हर्च्युअल संवाद। टॅक्स खात्यान 16,412 लाभार्थ्यांक दिली 48 कोटी 50 लाखांची कर माफी। वेपाऱ्यांक वन टाइम सेटलमेंट लाव, थाका एक निमाणी तारीख 7 मार्च। सुधारित ईव्ही सबसिडी स्कीम चालीक 2 व्हीलरिंग 15,000 मेरेन, 3 व्हीलरिंग 60,000 मेरेन, 4 व्हीलरांक लाखा मेरेन सबसिडी। ऑगस्ट 2022 सावन गाडयो घेतिल्ल्यांकूय लाव। 7वो वेतन आयोग लागू करात, 2016 सावनची थकबाकी दियात। 7 दिसां भितर निर्णय घेयात, नाजाल्यार 21 दीस आंदोलन। गोवा डेरी कर्मचाऱ्यांची सरकार डेरी व्यवस्थापनाक शिटकावणी। नव्या होमगार्डांक 3 वर्सां उपरांत पुलीस जावपाची संद। सर्विसेची 3 वर्सां पुराय केल्ल्यांक पुलीस रिक्रुटमेंटान 10% आरक्षण। मुख्यमंत्र्याची घोषणा। आणि वेंचणूक ड्युटेक लागून कूळ मुणकार केशींक कळाव, शेनवाराय काम करून करतले क्लियर। मंत्री बाबूश म्हणटा सोनसड्याचो विशय सुट्टा। मडगांव पंचायत चलो अभियान। कितले विरोधक एकठांय यो आमीच जिखता बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडेचो दावो। बीजेपीचो लोकसभा प्रचार सुरू। दरेक बुथार प्रधानमंत्री मोदीच्या वावराची स्किमींची माहिती लोकांमेरेन पावोवंक 1 ते 4 मार्च मोहीम। दरेक लावार्थ्याक मेळून प्रधानमंत्र्याचो संदेश सांगतले। 6 मार्चाक बायलांकडेन प्रधानमंत्र्याचो व्हर्च्युअल संवाद। 6 तारखेर 6 मार्चाक सबंद देशातल्या सगळ्या महिलां बरोबर प्रत्येक मतदारसंघात आमी स्क्रीन घालपाचे आसात आनी थंय ते महिला त्या भागा भितर बसतल्यो आनी तांचे कडेन प्रधानमंत्री उलोवपाचे आसात। 4-5 अश्यो तेंच्यो वेगवेगळ्यो महिलांच्यो कार्यक्रम जे आसात तातूंत महिला रन कार्यक्रम आसा। हे वेगवेगळे कार्यक्रम हे सगळे जातलेच। बेनिफिशरी संपर्क अभियान जेका आमी म्हणटात, लाभार्थी जो आसा ह्या देशांतलो, त्या प्रमाणे आमच्या गोंयचो जो लाभार्थी आसा त्या गोंयच्या लाभार्थीक वचून मेळप, ताका नरेंद्र मोदीजींचें जें पत्र आसा तें पत्र ताका दिवप, ताका नमस्कार करप। एक बूथ घेतलोय आनी त्यामुळे प्रत्येक मनशाक केवळ एक बूथ आनी एवरेज लाभार्थी जे आसात ते साधारण एक 3,000 असल्या कारणान, ती 30,000 असल्या कारणान 17 एवरेज 10 ते 17 कदाचित 20 जावपाक शकता। त्यामुळे 20 घरांनी फिरप, त्याच्या घरा बसप, त्याने च्या दिलो जाल्यार तो च्या घेवप, ताका नमस्कार करप आनी फुडें वचप। अशा पद्दतीचो कार्यक्रमाची आमी योजना आंखलेली आसा। पण गेल्या आतां ऑलमोस्ट 10 वर्सां कंप्लीट जावपाक आयली नरेंद्र मोदीजीचें केंद्रांतलें सरकार आनी ह्या सरकारान केल्ल्यो वेगवेगळ्यो विविध योजना। पयलीं आमी पळयताले की पयलीं योजना हे केवळ पुस्तकाचे बुकाचेर उरताले, खऱ्या अर्थान इम्प्लिमेंटूच जायनासल्यो आनी एखादी स्कीम काडली जाल्यार फुडल्या टर्मा भितर ती कदाचित इम्प्लिमेंट जाताली कदाचित। पण नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारा भितर जी येवजण कमिटेड केल्ली आसा, म्हणजे आमी संकल्प आमच्या मॅनिफेस्टोन जें सांगिल्लें आसा तें 100% पूर्ण करपाचें काम मोदी सरकारान केल्लें आसा आनी म्हणूनच तर ताका म्हणटात की मोदी की गॅरंटी। ज्या तरेचो विकास, ज्या तरेचो डेवलपमेंट हो गोंया भितर जाल्लो आसा आनी खास करून आमचे गोंयचे लोक आमचेर विश्वास दवरतले हें आमी तांकां सांगिल्लें आसा आनी दोनूय सीट उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा भारतीय जनता पार्टी निवडून येतले हें आमी तांकां सांगिल्लें आसा। आमी अजिबात कोणाकूच भिनात। आमी सदोदीत निवडणूक लडयतना स्ट्रेट फॉरवर्ड 50% मतां कशी मेळ्ळी। लोकसभा निवडणूक केन्नाय कार्ड आनी चार्ट पळयतूं आमी सदोदीत 50%च्या अबाव गेल्ले आसात एवरेज आनी त्यामुळे सगळे जरी एक जाले आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी कोणाकूच भिना। भारतीय जनता पार्टी हार्डवर्क करता। आमी केवळ लोकांच्या विश्वासाचेर, अलायन्साचेर लोक कितलो विश्वास दवरतलो म्हाका खबर ना।
सेल्स टॅक्स खात्यान 16,412 लाभार्थ्यांचे मिळून 48,50,00,000 रुपयांचे कर माफीचो निर्णय घेतला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. 10,000 परस उणी थकबाकी आशिल्ल्यांक हे OTSाचो लाव, वेपाऱ्यांक OTS लॉन्च स्किमीचो लाव दिवन तांकां नो ड्यूज सर्टिफिकेटूय दितले. सगळ्यात पयलीं हांव म्हज्या GST डिपार्टमेंटाचें खूब खूब अभिनंदन करता. लॉंग पेंडींग इश्यू कितलींशींच वर्सां पेंडींग आशिल्लो ताका इजी करपा खातीर आमी वन टायम सेटलमेंट स्कीम काडल्या. हातूंतल्यान आयज 16,412 डीलर्स जांकां जवळपास 48 कोटी रुपया आमी वेव करता. हातूंतल्यान मेनली म्हणजे कंटिन्युअसली 2016 पासून ते आज पर्यंत वेगवेगळे इश्यूज खातीर पेंडींग आशिल्ले वेवर सर्टिफिकेट आज आमी तांकां दिता. ह्या सगळ्या लोकांक आमी डिपार्टमेंटाच्या वतीन तेंची डायरेक्टली वेबसायटीचेर अवेलेबल करता. तेंच्यांनी आपली सर्टिफिकेट ही डावनलोड करून घेवची. एवरी इयर तांकां इंडिविज्युअल इयरा खातीर वेगळी सर्टिफिकेट मेळटली. हे सगळें करपा खातीर तांच्यांनी डायरेक्टली वेबसायटीचेर वचूनय करूं येता. अदरवायज आमचे GST डिपार्टमेंटाच्या तालुका लेवला वयल्या ऑफिसाचेर येत जाल्यार आमचे तालुका लेवला वयले ऑफिसर्स सगळे तांकां कॉपरेट करतले, जेणे करून तांकां परतूय बी तालुका लेवलाचेर कोणाक ऑनलायन वचून डिफिकल्टी येता आसत जाल्यार तेंच्यांनी तालुका लेवलाचेर वचून ते कंप्लीट करूं येता. ही स्कीम तशी पळोवंक वचत जाल्यार आमी 8 ऑक्टोबर 2023 चालू केल्ली. ताजी स्कीम आमी 7 मार्च 2024 पर्यंत तेजी लास्ट डेट आसा सबमीट करपा खातीर. आनी ताकाच लागून 7 मार्च 2024 पर्यंत ही उरलेल्या सगळ्या लोकांनी जाता तितके बेगीन ही वेवर सर्टिफिकेट घेवची, जेणे करून आमकां आमी एकदां म्हणटा फाटले हिशोब सगळे क्लियर करपाचे आसा. गोंय सरकाराची सुदारीत EV सबसिडी स्कीम अधिसूचित. 2 व्हिलरींक 8 ते 15,000, 3 व्हिलरांक 8 ते 60,000, 4 व्हिलरींक 8,000 ते 1,00,000 रुपया सबसिडी. पोन्न्यो गाडयो स्क्रॅप करतल्यांक लाव. आदली सबसिडी बंद जाले उपरांत ऑगस्ट 2022 सावन गाडयो घेतिल्ल्यांक तशेंच डिसेंबर 2024 मेरेन गाडयो घेतल्यांक सध्या स्कीम. गोंय सरकाराची इलेक्ट्रीक व्हेकला खातीर जी स्कीम आशिल्ली सबसिडी दिवपाची ती जुलय 2022 बंद पडिल्ली. ती गोंय सरकारान परत रिलॉन्च केल्या आनी तिका नांव दिलां रिलॉन्च ऑफ स्कीम ऑफ प्रमोशन ऑफ इलेक्ट्रीक व्हेकल. आनी ही स्कीम जे फाटीं मिस्ड आउट जाल्ले ऑगस्ट 2022 सावन तांकां सगल्यांक मेळटली. आनी ही स्कीम ऑगस्ट 2022 सावन डिसेंबर 2024 म्हणजे फुडलो येता तो डिसेंबर पर्यंत ही स्कीम लागू आसतली. नवी जी गाडी घेता तांकां सबसिडी 2 व्हिलराक 8,000 ते 15,000 पर्यंत सबसिडी मेळटली. 3 व्हिलराक 8,000 ते 60,000 आनी 4 व्हिलराक 8,000 ते 1,00,000 पर्यंत. पयलींची जी स्कीम आसली ती 3,00,000 पर्यंत सबसिडी दिताली, पण तेंचेर बेनिफिट्स मातशे देंवयल्या, पण गाडयेक 1,00,000 पर्यंत बेनिफीट मेळटा. दुसरें तेंचें रेट्रोफिटींग म्हणजे तेंचें अशें आहा की ओल्ड IC व्हेकल आहा ते कन्वर्ट करप इलेक्ट्रीक व्हेकलान. ते जर करतलो जाल्यार तेज्या खातीर तेंच्यांनी बेनिफीट दवरल्या. 2 व्हिलराक 15,000 दवरता, 3 व्हिलराक 50,000 आनी 4 व्हिलराक 1,00,000 पर्यंत तितून ते बेनिफीट दिता. आनी तिसरी कॅटेगरी आहा तितून तुजी जी ओल्ड व्हेकल आहा ती स्क्रॅप करप आनी डिरेजिस्ट्रेशन करप ते करता जाल्यार 2 व्हिलराक 5,000 पर्यंत मेळटा, 3 व्हिलर आनी 4 व्हिलराक 10,000 पर्यंत मेळटा. अशी 3 कॅटेगरीन ही स्कीम केल्या. त्याच बरोबर गेडान जी स्कीम चलता गेडान आनी एक स्कीम लॉन्च केल्या ती रिवायज स्कीम फॉर प्रमोशन ऑफ ग्रीड कनेक्टेड सोलर रूफटॉप. ही स्कीम गोवा गव्हर्मेंटाची बंद पडलेली, ती तेंच्यांनी परत रिलॉन्च केल्या. तितून भितर खुबशे कंडिशन आनी वेगवेगळे कॅटेगरी आहा. तितून एक 4 कॅटेगरी अंडर जे बेनिफीट दितले तितून रेजिडेन्शियल कंज्युमर आहा तांकां म्हणजे कोण आपल्या घराचेर बसयता जाल्यार ताका 50% अमके पावर जनरेशनाक 50% पर्यंत तांकां सबसिडी आसतली ती सेटअप करपाक. आनी तेजे वयर तेजो सेटअप आसतलो जाल्यार ताका आनी 10% म्हणजे अप टू 60% ताका सबसिडी मेळटली ह्या फूल सेटअपाचेर. मागीर दुसरे कॅटेगरीचे हितून तांकां हावजींग सोसायटी एंड रेजिडेन्शियल वेलफेअर एसोसिएशन हे जर हे सोलर रूफटॉपाची स्कीम घेता जाल्यार तांकां 50% पर्यंत सबसिडी मेळटली. तिसरे एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन जर घेतात जाल्यार ताका 50% पर्यंत सबसिडी मेळटली. आनी चवथी कॅटेगरी आहा कमर्शियल, इंडस्ट्रियल एंड अदर एस्टाब्लिशमेंट. हांकां फक्त 20%चे बेनिफीट तेंच्यांनी दवरला. अश्यो 2 स्किमी जे गोंय सरकाराच्यो 2 वर्सां फाटीं बंद पडलेल्यो त्यो तेंच्यांनी परत रिलॉन्च केल्या. व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फाळर्यावाडा, लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर. 7वो वेतन आयोग लागू करात. 2016 सावनची थकबाकी दियात. 7 दिसां भितर निर्णय घेयात, नाजाल्यार 21 दीस आंदोलन. गोवा डेअरीच्या कर्मचाऱ्यांची सरकाराक तशेंच डेअरी वेवस्थापनाक शिटकावणी.
गोवा डेअरीच्या कर्मचाऱ्यांची बसका जावन निर्णय. लोकसभा वेंचणुके पयलीं मुख्यमंत्री सावंत आणि सहकार मंत्री सुभाषान इशू खंय तडीक लावचो. नहीं चलेगी, नहीं चलेगी. फारिग करार, फारिग करार. फारिग करार, फारिग करार. 14-15 महामंडळात ऑलरेडी 7वो वेतन आयोग दिला. जाल्यार दुधाची जी अपूर्वायची एकूच फॅक्टरी हांगा आसा कुर्डी, तिका हो 7वो वेतन आयोग कित्याक लागू करना हो प्रश्न आसा. आमी मेजॉरिटी कामगारां हांगा दोमून डिसिजन घेतला की सरकारान हेतून लक्ष घालपाक जाय आनी ताबडतोब 7वो वेतन आयोग आमकां थकबाकी सह फारीक करपाक जाय. हो 2016च्यान लागू केला, तो इमिजिएटली आमकां इम्प्लिमेंट करचो आनी आमची जे फाटली कितें थकबाकी जी आसात ती आमकां लागू करची. आमचे पेंडींग जे 2 DA आसात ते आमकां ताबडतोब दिवचे. सोसायटीचो महामंत्री जावन आसा सुभाष शिरोडकार, तेणी हेतून लक्ष घालचें. भोवमानी गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान हेतून लक्ष घालचें. कोऑपरेटीव सोसायटीचो रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटीव सोसायटी आहा तेणूय हेतून लक्ष घालचें. आमी इमिजिएटली आज डिसिजन घेतला. आमची जनरल बॉडी मिटींग जाल्या हांगा. जवळ आमी 135 कामगार आशिल्ले 145 आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतला की आमी 21 दिसांची संपाची नोटीस दिता आनी आमी आमचे एजिटेशन 7 दिसां भितर चालू करतले. ही संपाची नोटीस आमी मॅनेजमेंटाक दिता, लेबर कमिशनराक दिता, सहकार मंत्र्याक दिता आनी तशें गोंयच्या मुखेलमंत्र्याकूय फॉर इन्फॉर्मेशन धाडटले. सो 7 दिसां भितर 7 दिसां भितर हेजेर हे वाटाघाटी चालू जावपाक जाय सगळ्यो. नव्या होमगार्डांक 3 वर्सां उपरांत पुलीस जावपाची संद. सर्विसेची 3 वर्सां पुराय जाल्ल्यांक पुलीस रिक्रुटमेंटान 10% आरक्षण. मुख्यमंत्र्याची घोशणा. बरी वागणूक दवरात, फिजिकली फिट रावात, बरी सर्व्हिस करात, मुख्यमंत्र्याचो सल्लो. नव्या 261 होमगार्डांक नेमणूक पत्रां दिली. नव्या होमगार्डांक खंय तांच्या स्किला प्रमाणे काम. तुम्ही सगळे ट्रेनिंग घेता आसतना तुमकां परत पुलीस जावपाच्योय संदी मेळटा. हांव त्या खातीर सांगता जे कोण 10वी जावंक ना तेंच्यांनी आपली 10वी करून घेवची. हे म्हणून हांव सांगता हांव, कारण होमगार्डा खातीर 3% या 5% वो तो बाद में ना ड्यूरिंग द फ्रेश रिक्रूटमेंट उसमें भी रिजर्वेशन रहता है उनका. 10% रिजर्वेशन आमी रुटीन पुलीस फोर्स भरतानाच आसता. तुमची 10 वर्सां सर्वीस जाल्या उपरांत ती गजाल वेगळी. आमी पयलीं फावटी ऑपॉर्च्युनिटी दिली, बट तुमी जर फिजिकली क्लियर जाले म्हणजे फिजिकली फीट तुमी उरलेत 10% होमगार्डांक पुलीस जावपाची संदी आहा. 3 म्हयन्या भितर सुद्दां म्हणजे तुमची सर्वीस मागीर 3 वर्सां कंप्लीट जावपाक जाय. फॉर दॅट पर्पज ना दॅट 10 years फॉर द रेग्युलर ना बट मिनिमम 3 years सर्वीस कंप्लीट जाल्या उपरांत तुमकां पुलिशेन वचपाची संदी मेळटली. आनी इन लॉंग रन तुमी 10 वर्सां तुमची सर्वीस कंप्लीट केल्या उपरांत सुद्दां सो आतां आमी पुलिशेन डायरेक्ट भरती करपाची बी उरल्या. बट हे सगळें केन्ना जर तुमचो CR म्हणजे कॉन्फिडेन्शियल रिपोर्ट बरो उरलो जाल्यार. तो कॉन्फिडेन्शियल रिपोर्ट जर बरो नासलो जावपाक मेळचे ना. गोंयांत जितके होमगार्ड आसले तितके सगळे आतां पुलीस जाल्या. अधिकारी वेंचणुकेचे ड्युटेर आशिल्ल्यान कूळ मुणकारांचे केशींक कळाव. शेनवाराय काम करून खंय केशी तडीक लायतले. सोनसड्यावेलो कोयराविलो जाग्यार पडटा. मडगांवां पंचायत चलो अभियानाक गेल्ले कडेन मंत्री बाबूश उलयलो. मंत्री गोविंद गिरी पावलो. लोकांनी सरकारी स्किमी घेवच्यो म्हूण उलो. ताळगांवचो आमदार मंत्री बाबूश पंचायत चलो अभियाना खाला मडगांवां पावलो. कूळ मुणकारांच्यो केशी हुमकळ्यो म्हूण इशू. बाबूश म्हणटा अधिकारी वेंचणुकेचे ड्युटेर शेनवारा काम करून करतले क्लियर. बाबूश सोनसड्यारूय पावलो. सद्या इलेक्शन ड्युटीक आहा ते ऑलमोस्ट आता 3 months ते हे जातले. But we have been following as far as the Munkarial cases, Munkarial tenancies cases concerned on priority basis. कित्याक गेली फाटी हांव केन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना हांव हिंगा आयलो 2 वर्सां फाटी एंड दॅट इज थिंगा उबो रावून रावंक जायना. तें सोड आमी हिंगा भितर भरलेले सगळे मुस्कां भितर भोंवताले. सो यू हॅव सीन द डिफरन्स फ्रॉम दॅट डे till today. And this is the initiative basically taken. I think credit should be given to our waste management corporation. आज एक 10-15 सुट्टा उडयली. 2 दिसांनी परती 15 सुट्टा उडयली. 4 दिसांनी परत आनी कितें भुमीन रिमूव आनी वेर बी डंप असो प्रयत्न जाता. म्हणजे ताजे खातीर तुमी एक हांव म्हणलें की एडवर्टायजमेंट तुमी ड्राफ्ट करा. यू कन्सल्ट DFA ब्रिंग इट टू द अवेअरनेस ऑफ द पब्लीक. आमी इतले आतां हावस क्लॉथ कलेक्ट करता, वेट वेस्ट करता, ड्राय वेस्ट कलेक्ट करता. हें आतां तिसऱ्याक जावपाक लागलां. मंत्री गोविंद म्हापसा गिरी पावलो. सरकारी येवजण्यांचो लाव घेयात म्हूण लोकांक उलो.
बरेचशा जाणांच्या भितर एक नेगेटिव्ह थॉट आज निर्माण जाल्लो आसा. सरकाराच्यो योजना खूब आसा, परंतु कागदपत्र करपा खातीर थोडेशे पेपर्स करपा खातीर थोडेशे नाकीन वयता अशें कोण तरी सांगता आनी आमी त्या मार्गार पावसना किंवा आमी ती योजना घेवपाक पावना. आणि म्हणूनच म्हणजे सगळे पंच मेंबर आसात, सरपंच आसात, आमदार किंवा मंत्र्याचे कार्यालय दवरून आज प्रत्येकाच्या जो कोण येता ताका आधार करपा खातीर आमी सातत्यान तयार आसा. मंत्री सुदीन फातोड्ड्या पावलो. थंय आमदार विजयान आपल्या मतदारसंघातले इशू मांडले. आता तू पयर तू आहा मरे नाल फोडला त्या कार्पेटीक ती डॅमेज त्याचे हॉटपिंग्स आसा ती एंडा करता दुसरे ते अंडरटेकिंग दिला की आपण तो पर्टिक्युलर स्टेप ताजे अंडरटेकिंग म्हाका लागना. रस्तो तुमी केलो कित्याक पयलो फोडून दिता जाल्यार तुवें परमिशन कशें दिलें ताका फोडपाक? तूं पब्लिकाक दिता मागीर ताका अडानी कशें दिलें? तेणे रिस्टेटमेंट करता म्हणून अंडरटेकिंग अरे रियल स्टेटमेंट तो करचोच ना. तू खंय करतलो ताका सेम जालो मुंगूल रस्त्याक तशेंच जालें. आता प्रायम मिनिस्टराच्या नांवान आनी एक सबस्टेशन फातोर्डा खातीर एक त्रिजुगाच्या ते सोंसड्यार घालचें काय मदीं खंय तरी राय आनी हेच्या मदीं घालचें ते दोगूय डिसायड करतले कोण कुडचोरी MLA आनी तो आनी त्या प्रमाणे आमचें काम चालू जातलें. दुसरें आसत थंय सबस्टेशन आमी अपग्रेड करतले. दुसरी बाजू तातूंतल्यान ते प्रश्न मोकळे जाता. सोंसड्यार घालपाक काय ना, पूण सोंसड्यार घातल्यार ताजो फायदो चड जातलो काय ते राय आनी हेच्या मदीं घातल्यार फायदो चड जातलो हेंय पळोवचें. प्रुडंटा खातीर सावयो डायज आनी सौरव शिरोडकार. खंयचेय घरकान्नीक जोडपाची संद कुणबी हँडलूम वेवसायांत पावल दवरून 4 पयशे जोडपाचे आसा जाल्यार तांणी सांगचें. माकना कच्चो माल फुकट पावयता. सांगेचो आमदार मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयला. सांगे उग्यार कुणबी हँडलूम क्राफ्ट प्रकल्पाची मंत्री रवीन बुन्याद घाली. बरोबर हस्तकला महामंडळाचो अध्यक्ष आर्लेकरूय आशिल्लो. आणि जाका रॉ मटेरियल कितें लागता परत एक फावटी एश्युरन्स दिता. रॉ मटेरियल पसून तुमकां फुकट दिवपाची व्यवस्था हांव म्हज्या मतदारसंघातल्या सगळ्या महिलांक दितलो. म्हज्या मतदारसंघातल्यो ज्यो महिला मुखार येतात तांचे खातीर मशीन तुमकां फुकट दिवपाचें तुमच्या घरा कडेन. पूण ताच्या पयलीं तुमकां प्रदीर्घ अशी ट्रेनिंग दिवची पडटली आनी तातूंत तुमकां प्रूव करचें पडटलें. कारण म्हाका तें मशीन घरा कडेन वचून ताजेर खंयचे तरी मीठ दवरतले सोलो दवरतले अशें दवरून वापरपाक नाका. ते खटखट वाजत रावपाक जाय. एखादे वेळ घरा कडेन तुमची व्हडली वाडिल्ली भुरगीं आसात कॉलेजीन वतात तांकांय जर ही स्कील दिले जायत हळू तुमच्या ऍब्सन्सान भितर राज्य आयले नंतर ती तुमकां हेल्प करतली जाणे करून प्रोडक्शन फुडें वतलें. पूण हांगसर ह्या तालुका सांगे तालुक्यात जे गरीब लोक खुबशे आसा मागास लोक खूब आसात तांकां कितें तरी मेळचें तांकां रोजगार मेळची तुम्ही तेंचे कितें केल्लें खपचें अशे विचार बाबू फळदेसाय भितर आसा. गोंयान हो पयलो प्रोजेक्ट आमच्या तोय बी तुमच्या गांवांत जाता सांग्यार आनी खूब उमेद दिसता कितें अशेच प्रोजेक्ट सगळ्या गांवांत जावपाची खूब गरज आसा. कित्याक हो जो सपोर्ट आसा हो जो सपोर्ट आमच्या हँडलूम जो सारी वो आदलो आमच्या कल्चरल शिवसेना गोंयान लोकसभा वेंचणुकेन देवना. इंडी अलायन्साचो धर्म पाळटले. वेल्यान अर्द आयल्या म्हूण गोंयचो शिवसेना मुखेली जितेश कामत मिडिया कडेन उलयलो. हुकुमशाही राजवट ना करूंक खंय सगळे विरोधक एकठांय. आमी ह्या इलेक्शनाक वचना शिवसेना. आमकां वयल्यान ऑर्डर आयल्या आमी इंडिया अलायन्सार वतले. कारण आज ह्या हुकुमशाही विरोधात करप्शना विरोधात आणि ही जो आमचो देश आसा राज्य आसा हे सांबाळपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवन ह्या हुकुमशाहाक भायर घालोवपाची गरज आसा. आमी त्या येवटेन आसा म्हणून आमी इलेक्शनाक वचपाचे ना. मराठी बरोबरूच कोंकणी नाटकाय खांद्याक खांदो लावन फुडें येवंक लागल्यात. कोंकणीक बरो फुडार आसा. कीर्तनकार VG शेटगांवकर मोरजे कोंकणी नाट्य महोत्सवाच्या उक्तावणाक उलयलो. सुवाळ्याक सिद्धी आरोलकारूय आशिल्ली. गोवा कोंकणी अकादमी आणि मोरजे गणेशोत्सव मंडळाचो मेळून कोंकणी नाट्य महोत्सव 2 मार्च मेरेन चलतलो. आपल्या मोरजेचे ल्हान भुरगे आसूं तरूण भुरगे आसूं
किंवा ज्येष्ठ जाणटे असो हे सगळे कोंकणी बोलतात. त्यामुळे हांगा कोंकणी जे आसा पळय ते कोंकणीचें वातावरण आसा त्या खातीर हांगा कोंकणीचें जे आसा पळय हे नाटक जे महोत्सव जावपाकच जाय. आमच्या मदीं हांगा मराठी नाटक महोत्सव जालो, दशावतारी नाटक महोत्सव जालो, संगीत महोत्सव जालो, सगळे जाले पण जाम नासले एकूच तो कोंकणी नाटक महोत्सव आणि तो आज तिच्या मुळे आमकां हे जे आसा पळय जुळोवन येयल्लो आसा. गोंयांतल्या शिरोडा, पोरडा, पणजी अशा वेगवेगळ्या तालुक्यांतल्या नाटकां आमकां पळोवंक मेळटली. जे नाटक आमी तिकेट काडून वचून पणजे पळयतली आसली नाजाल्यार म्हापसा हनुमान नाट्यगृहार पळयतली आसली ती नाटकां आमकां फुकट हांगा पळोवपाक मेळटली. भुरग्यांक आमच्या मुद्दम हांगा आपूण ती नाटकां दाखोवपाची पेरंट्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा प्रत्येक पेरंटाचो. हांगा सगळ्या नाटक प्रेमी म्हणून म्हाका खूब बरें दिसता. खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांनी हांगा उपस्थिती लायिल्ली आसा. पूण 5 दीस नाटकां आसा, 5 दीस चड लोकांनी येवन नाटकांचो आस्वाद घेवपाचो. कळंगूटची बाबरेश्वराची फामाद जात्रा सुरू. सप्तकभर 6 मार्च मेरेन चलतली. बाबरेश्वरा कडेन केल्ली आंगवण पुराय जाताच म्हूण लोकांची श्रद्धा. आंगवण पुराय जातकच बाबरेश्वराक केळ्यांचो घड दिवपाची प्रथा. कळंगूटच्या बाबरेश्वराची जात्रा. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.